म्हज्या चॅनलाक परत तुमकां हांव स्वागत करतां। आयची स्पेशल रेसिपी जावन आसा कालवा मासाचें सुकें। हें नुस्तें तयार करूंक हांव रुविनास चिकन सुक्का मसाला यूज करन आसा। म्हजे मसाला पावडर्स ऑनलायनार विकरापाक आसात। तुमकां ते काणगोंक आसल्यार हांव लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दितां। हांगा तुमी पळयतात फ्रेश कालवा मास हांवें मार्केटींतावन हाडिल्लें। ते ह्या रितीन उदकान घाल्ले मेळटात। तें घरा हाडल्या उपरांत बरें 4 ते 5 उदकांनी धुयचे उपरांत ताचे भितर धाकटे धाकटे शिंप्यांचे पीसस आसतात। ते पीसस तुमी काडचे आनी थोड्या फावटी मस्तूर रेंव आसा, सो 4 ते 5 उदकां धुताना ती सकड रेंव चलता। पूण थोड्या फावटी आमकां बरें क्लीन कालवा मासय मेळटा। कालवा मासांत मस्त उदकाचे अंश आसता, सो कालवा मास बुडचे तितलें उदक घालून मीठ घालून शिजोवचें। सो ह्या रितीन आतां कालवा मास शिजल्या उपरांत तुमी पळयत ताजे सायज ऑलमोस्ट ताजे क्वॉर्टर पोर्शना तितलें जाता। आतां उकडल्या उपरांत एक हाफ कप उदक काडचें। ह्या उदकाक मस्त हिमसाण आसल्यान आमी हें पुरा उदक रांदतना आमी घालिनाव, जस्ट एक क्वॉर्टर पोर्शन मात्र तेजें उदक आमी आतां यूज करचें। कालवा मास दर्या तडीर या न्हंयतडीच्या फातराक चिटकून आसता, नातल्यार मॅनग्रोव्हसाच्या पाळांकी चिटकून आसता। कालवा मास मस्त रुचीक आनी पळोवंक मस्त सॉफ्ट दिसता, पूण तें एक घट्ट शिंप्यांच्या भितर आसचें मास जाल्ल्यान हें काडूंक आनी ते उपरांत आनी एका फातरान तें फुटून तें ओपन करतना तें मार लागचे चान्सीस आसतात। सो हें मस्त कश्टांचें काम। ताका सांगू दाळे कालवा मास इकतल्यां कडेन बार्गेन करूंक वचना। 300, 400, 500 रुपया भितर हें मेळटा। सो ताणें विचारलें मोल हांव चडावत दिवन हाडटां। आतां कालवा मासाचें रांदप आमी स्टार्ट करया। एका कोंडल्यांत 2 मेजाकुलेर नाल्लाचें तेल घालून 2 पियाव बारीक कोसोर करून इल्लोसो वेळ बावोवचें। कालवा मास सक्कड जाग्यांनी मेळना, थोड्या जाग्यांनी मात्र मेळटात। हाका तुळवेंत पाचिले म्हणटात, कल्ला म्हणटात आनी आमी आमच्या कोंकणींत कालवा मास म्हणटात आनी इंग्लिशांत मसल्स म्हणटात। तशेंच हे सक्कड जाग्यांनी मेळना, थोड्या जाग्यांनी जशें कटपाडी अप्रूप उडपीं ती मेळटा, अप्रूप आमच्या संतेगट्टे मार्केटीन ती मेळटा, केम्माण सस्तान गंगोळ्ळी कुंदापूर तुमकां केदाळे कालवा मास मेळटा। आतां हांवें 1 इंच आलें आनी 6 लसणीचे बयो घाले, उपरांत 2 टोमॅटो। हें सक्कड शिंदाप बरें बावाचें, एका पेस्टा बरी जायचें। सो तुमच्या कडेन पावभाजी स्मॅशर आसल्यार स्मॅश केल्यार बरें जाता। आतां 1 मेजाकुल्यार रुविनास चिकन सुक्का मसाला हांवें घालो। आतां कालवा मास उकडून दवरलें उदक अर्दें कप मात्र घालां, उरिल्लें उदक हांवें उडयलां। ताका इल्लें हिमसाण आसल्यान हें सक्कड घाल्यार रांदप रुचीक जायना। आतां हें बरें करून मिक्स केल्या उपरांत अकरेक आमी उकडून दवरलें कालवा मास घालचें। सो हें कालवा मास खावंक मटना बरीत आसता, तुमकां मासली म्हणूनच कळना, मस्त टेस्टी आसता हें मास। सो तुमी केदाळाय तुमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्यार तुमी हें डिश ट्राय करून पळयचें। आतां हांवें एक अर्दें कप नाल्ल घालो। हें ड्राय जावन एक सायड डिशा बरी जेवणाक बरें जाता। तशेंच हें सुकेंच आमी शिता वट्टो मिक्स करून केल्यार रुचीक।